दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाचे 3 तारीख 2024. तूं आमचो बाप. इजायास पुस्तक 60 आनी 4 आनी 7 म्हणटा, तरी पूण सर्वेस्परा तूं आमचो बाप आनीक आमी माती आनीक तूं आमचो कुंबार, सोगली आमी तुज्याच हाताचें काम. आनीक सर्वेस्पोर आमचो बाप जावन आसा. आनीक ताणें आमकां ताज्या पुताचो आत्मो दिल्लो आसा पळय, जो आमी ताका आबा, आमी बाप म्हूण ताका उलो मारता. आनी त्या पासत तो आमकां तो आमचो मोग करता आनी आमकां जें आसा पळय बरें तें आमकां तो फावो करता. जेन्ना जेजू क्रिस्तान आपल्या शिश्यांक मागणें करूंक शिकयलें, ताणें तांकां अशें म्हणलें, आमच्या बापा सर्गींच्या. आनी जायते कडेन आमी शुभ वर्तमानान अशें पळयता, जेजू क्रिस्त पळय जेन्ना मागणें करतना तो म्हणटा, तुमचो बाप जो सर्गींचो बाप जावन आसा. आनीक हांव एक गंडी अशें सांगूंक सोदता पळय, तेन्ना एका कुड्ड्या भुरग्यांच्या स्कॉलान एक व्हरतो ऑफिसर थिंगासोर गेल्लो तेन्ना तो नास्तीक, म्हणल्यार तो देवाक मानिना आनी वयल्यान क्रिस्ती धर्माचो सारको विरोध करता तो. आनीक ताणें एका भुरग्याक गीत गावंक लायलें आनी त्या भुरग्यांक एक बरें जेजू क्रिस्ताचें गायन केलें. त्या ऑफिसराक बरोच राग आयलो आनी ताणें भुरग्याक म्हणलें, तूं जेजू क्रिस्त तुजो मोगाचो बाप अशें म्हणटाय तुमी गितान म्हटलां, जाल्यार तुका असो कुड्डो कित्याक रुसला काय म्हणून. त्या भुरग्यान ताका उगी रावन ताणें ताका म्हणलें, तो व्हरतो सुप्रीम म्हणटा पळय तो सोर पदवीदार बाप आनी तो सगलें जाणा आनी म्हजे हुस्कुतकायेन ताजी घोटाय म्हाका पुरती. आनी हें आयकोन तो ऑफिसर सारकोच उगी जालो. पळय, सासणीक बाप सगलें जाणा. पळय, आमचें काळजां जायते फावटी आमी उचाबळीत जाता आनी चिंता की जें आमकां जाय ते भाशेन जायना, वो आमी आमचें हें प्रॉब्लम कित्याक जाता अशें आमकां चिंता. पूण उगडास दवरात, तो सासणीक बाप तो सगलें जाणा आनीक तो जें सगलें जें बरें आसा पळय तो आपल्याच्या वेळाचेर तो करतलो. आनीक पळय, तो जावन आसा पळय बाप, ज्या भुरग्यांक कोणूच आसना पळय तांकां जी अनाथ आसात तांचो पासून तोच बाप जावन आसा. आमी इतिहासान तर पळयत जाल्यार ताणें मॉरिस सेरुल म्हणून एक देवाचो व्हडतो चाकूर, तो ल्हान आसतनाच ताजी आवय बापूय दोगांय एक्सिडेंटान मरून गेली. पूण ह्या भुरग्याक ताणें बापाक व्हडतो आयज एक देवाचो चाकूर संवसारांत फामाद तो जालो. आनीक आमी इस्रायलाची जेन्ना इतिहास पळयत जाल्यार एक योम किपूर म्हणून तांचें एक ताचे पयलीं एक गॅर जाल्लें आनी थंयसर जायते इस्रायलाची दादले पळय ते झुजोंक गेले आपल्याच्या देशाची सुरक्षा करच्याक. आनी ते जायते झुजले आनीक जायते कुर्ड आनी लोकां जे आरब आसले पळय तांच्या विरुद्ध ते झुजोन तांचो देश जिखलो. पूण जायते ते फौजी आसले पळय ते इस्रायली पळय ते आपल्याचें जिवीत तांचें बलिदान जालें. तेन्ना तांच्या भुरग्यांनी, तांचे आतां बापूय ना आनी बापूय ना पळय ते भुरगे पार्लिमेंटान गेले आनी आमकां आमचे बापूय परतून दियात अशें ताणें एक रोड केली. ही रोड देवान आयकली आनीक देवान त्या उपरांत इस्रायलाच्या देशांक तेजे उपरांत सगल्या झुजान तांकां एक जैत दिलें. जेरमायाचें पुस्तक 40 आनी 9 आनी 11 अशें म्हणटा, तुमच्या अनाथ भुरग्यांक सोडात, तांच्या उदरपणाचें हांव पळयतलो आनीक तुमच्या विधवांक म्हजेर विस्वास दवरूं. आनीक तुमी नियाळ करचें. स्तोत्र 80 आनी 9 आनीक 26. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनीक म्हज्या तारुणाचें खडप. आमेन. सकाळचें वाचप जोबाचें पुस्तक 25, 26 आनी 27. सांजचें वाचप तो इतिहास 12. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.